नमस्कार गोंयकारांनो, आयकाया. गणेश चतुर्थी लागीं पावता. आमगेले हिंदू भाव भयणांगेले फेस्टिवल. ओके, आनी हे सगळ्यांक तेंगेले व्हडले फेस्टिवल. ओके, श्री गणेशाचो जल्माचो दीस. हे तेंचे धर्मा भितर व्हडले फेस्टिवल म्हणटा गणेश चतुर्थी. ओके, हांव कितें म्हणटा, आतां तेंगेले आतां गणेश चतुर्थी येतली तेन्ना ते माटोळी घालताय न्हू. कोण गणपती पुजताय घरांत न्हू, जावं तो घरांतलो जावं तो सार्वजनीक जावं ते माटोळेक लायताय न्हू. गणपती सकयल दोन तेंगे टेबलाचेर दोन वयर माटोळ लायताय सगळे. आनी माटोळे भितर डिफरंट टायप ऑफ फ्रुट्स आसताय, वेजिटेबल लायताय. ओके, आनी मागीर ते सुपारी बी जाय भशेन आसता तेंगेले. ओके, ते बारीक सवाय आसना, बरें म्हारग पडटा, जाय भशेन लावपाक ते घेता ते कळटा. ओके, सो हांव कितें म्हणटा, आतां आयज विजय सरदेसाय आमगे फातोर्डाचो MLA तेणे तेंचे पासून एक प्रस्ताव मांडलो, असेंब्ली सरकारा मुखार हाडलो की आतां माटोळे सामान पळय विकतले न्हू ते. ओके, तितून भितर फ्रूट आसता, ते मागीर तितून भितर वेजिटेबल जावं सुपारी जावं भाजी आसता. सो ते रस्त्याचेर लायन विकताय न्हू. मूवी अशें करून तांकां आख्खे गोंयभर. आतां विजय फातोर्डा म्हणटकच फातोर्डा हेणें हाडना तेणें सांगलां की तांकां सोपो तेंचे कडल्यान घेवप न्हू. सोपो म्युनिसिपालिटी पासून सोपो घेता जावं पंचायत पळय कोण सोपो घेता तेंचे कडेन पयशे घेवप ना ते 15 दिसां खातीर. ओके, ओन्ली फॉर 15 डेजां हें सामान येजा पासून चतुर्थी येवपासून तेंचे कडेन पयसो घेवप ना. पळय हें वालोराक काम. ओके, हांव शाबासकी दिता विजय सरदेसाक, कित्याक हेणें आख्ख्या गोंयकारां पासत गोंयांत आसलेल्या जे कोण आमी हिंदू भाव तेंचे पासत तेणें हो इश्यू रेज केला. सारकें, इश्यू रेज करप म्हणल्यार आनी आयकून घेवपा जाय सरकारान, तेंय वालोराचें. ओके, सो शाबासकी आमगेलो UED मिनिस्टर, तेगे डिपार्टमेंट न्हू ते सोपो, आनी पंचायत मिनिस्टर कळ्ळें न्हू. सो तेंगे डिपार्टमेंट पंचायत मोवीन गुदिलोले म्युनिसिपालिटी आमगेलो विश्वजीत राणे तांकांय शाबासकी की तुमी हे प्रस्ताव आयकलो. आनी व्हडली शाबासकी मागीर CM हांगच्या हेड ऑफ द स्टेट म्हणटा CM सारकें तेका. आनी विजयान हो प्रस्ताव हाडलो म्हूण हांव शाबासकी दिता. चडांत चड व्हडली शाबासकी, कित्याक हांवें केन्नाच चोयलें ना. हेज्या पयलीं पासून कितली बाडी लायताय तेंचे कडच्यान सोपो कलेक्ट करता, जावं पंचायत जावं म्युनिसिपालिटी. सो तेंचे कडल्यान सोपो एक घेवप ना म्हूण सरकारान मान्य केलां. आनी तेंचे कडच्यान आतां कोण सोपो घेवचे ना ओन्ली फॉर 15 डेज. जावं ती भाजी विकतली ती, जावं ते फ्रूट जावं सुपारी वा कितें आहा ते सगळें विकतले. जे माटोळे पळय सामान गरजे आसता, ओके, ते सगळें ते विकतले. तांकां सोपो म्युनिसिपालिटी लावपा ना म्हूण पंचायत तांकां लावपा ना. सो हें बरें काम केलां आनीक गोंयकारां खातीर केलां. जे आमचे गोंयकार भाव भयण तेंचे खातीर हें केल्लें आहा. आनी हे भशेन जावपा जाय. आमी पासून लोकांक कितें ती फावट जाय ती मेहनत करताय आनी तांकां ते जाय ती घेवूंक पडटा. सगळ्यां कडेन ती वस्त आसना घरांत जाता म्हण, पूण ती दुसऱ्या कडल्यान ती घेताय तेन्ना तांकां ते कितें सुटपा जाय आसता न्ही. आनी हे भाशेन पळय आसता न्हू, ते वर्सा एक फावट आसता, वर्सा 12 म्हूण आसना. आतां वर्सा 12 म्हूण ते तर विकताले जाल्यार ओके तांकां लावपा जाताले सारकें सोपो जावं बरें कलेक्शन भरपूर घेवपा जाताले. पूण वर्सा एक फावट जी पळय वस्त फेस्त येता वर्सा एक फावटी, तेन्ना सरकारान मातशें सजमून घेवचें. वर्सा एक फावटी. आतां वर्सा 12 म्हूण ती वस्त चलता जाल्यार तेजेर कांय करपाक मेळना, ते चालू उरपा जाय. वर्सा एक फावटी जे पळय कितें येता ताजेर सरकारान मातशें लक्षांत दवरचें आनी लोकांक थोडे कोण विकताय तांकां कितें तर एक सोडचें. चल हें नाका तुगेलें, हे 8 दिसां लागून तूं आसता, तुगेलें कांय ना, सोपो ना तुगेलो ना म्हूण तुका कांय टॅक्स घेवचे नाय, कांय ना. ओके, सो आनीक फावटी हांव शाबासकी दिता. पयलीं सारकी व्हडांतली व्हड शाबासकी विजय सरदेसाय फातोर्डाचो MLA की तेणें प्रस्ताव मांडलो आनी तो आयकून घेतलो म्हूण सरकारान. आनी सरकारान हाडल्या मनशांनी. जय हिंद, जय गोवा, जय मडगांव, जय आके.